Moga sevecha spiritan boro oila betong somya he belidan बांधवपणाच्या स्वादिके कोटा जमल्या हसून तुका गिंवरधा मोगा सेवेच्या स्पिरितान भरो आयल्या बेटोंक सोम्या हे बलिदान बांधवपणाच्या स्वादिके कोटा जमल्या हसून तुका गिंवरधा जेजू तुझे जेवा सर्गीचे पोविका दैवी तुझे पोष दादूस करता जीवा जेजू तुझे मोर जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो परमेशाचे कीर सोखू आमी परगडता पासका मिस्तेर तुजो समारंभता कालसा मोडांसर एक आमी साता भक्तीन बलिदान हे ओपून दिता भावाता सोखू आमी परगडता पासका मिस्तेर तुजो समारंभता कालसा मोनाच एक आमी साता भक्तीन बलिदान हे ओपून दिता जेजू तुझे जेवा सर्गीचे पोविका दैवी तुझे पोष दादोस करता जीवा जेजू तुझे मोर जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो परमेशाचे कीर मोगा सेवेच्या स्पिरितान भरो आयल्या बेटोंक सोम्या हे बलिदान बांधवपणाच्या स्वादिके पोटान जमल्या बसून तुका गिंवरधा जेजू तुझे जेवा सर्गीचे पोविका दैवी तुझे पोष दादोस करता जीवा जेजू तुझे मोर जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो परमेशाचे कीर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबय आसो तुमचे सभे आसो मोगाचे न्हू
या बागी दिसा आमकां जेजू आपयता तसो मोग करूंक. कशें आमी एकामेकाचो मोग करता, कशें आमी आतांचे तरणाटे एकामेकाचे मेसेज धाडटात, आय लव यू ना आय मिस यू. ही मेसेज धाडनासतना थोड्यांक न्हीद पडना म्हणटात. ही उतरां जेजू आमकां सांगता. आयच्या वचपांत आमकां जेजू सांगता, हांव तुजो मोग करता तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. ह्यो उलो आमकां दिता. कित्याक म्हळ्यार आमी मिसां वता आसतना थोडे फावटी आमची मत मिसांत आसना, कालेंगी दुसऱ्यां चिंतून आसता. पूण जेजू आमकां आज उलोवन दिता, तुमी मिसां वता आसतना म्हजे संगी रावा, म्हजे संगी उलया, तवळ मात्र तुमी म्हजो मोग करूंक शकतात. कित्याक म्हळ्यार आमचें काळीज नितळ जायचें मोगाचें न्हू. मिझोरामांत एक रिवाज आसा, लोक आमकां जेवणाक आपयता. जेवण जाल्ल्यानंत आमकां हे सवाल करता, फादर पुअर एम म्हळ्यार भरलें गी, पोट भरलें गी फादर. तवळ म्हणटा आमी पुअरलो तूक म्हळ्यार पोट भरलें म्हण. तशेंच आमकां आमचो आत्मो आसा, आत्म्याक ही भूक लागता, देखून आमी मिसां घेता. जेजूक स्विकार करूंक आमचो आत्मो अत्रेकता. मिस जाल्ल्यानच आमी आमच्या आत्म्याक विचारूंक आसा, पुअर एम भरलें गी, फूल जालोय गी. खुशी जाल्या आत्म्याक, आमच्या आत्म्याक खुशी जाल्या आत्मो म्हणटा, पुअरलो तूक, फुल्ल जालें, बरें जालें, बरें मिस जालें, संतोश जालो. हेंच आमची बोगना जायची आज मोगाचें न्हू. आमी मिसांतान येता आसतना, आमच्या कुटुंबादारा संगी येता आसतना आमची काळजां मोगान आनी संतोशान भरी जाय. तर मोगाचें न्हू, जेजून म्हळां कितें आमी नितळ काळजान मागता तें आमकां मेळटा. तर ह्या वेळी आमची काळजां आमी नितळ करया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या गुन्हा विचारून सांगता. मनान चिंतून खना विचारून वायट हृदयान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. तुमचो अपराध, तुमचो अपराध, तुमचो बडो अपराध. ह्या पासून बगेन सदां संकार मरी सगळ्या देवतांक करता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करता. सर पदवेदार देव आमची खाकोळट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka. प्रार्थव्या. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, तुझ्या पुतान आमच्या पासत कुर्सार वळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मनाच्या जुमल्यांतले आमकां सोडयलें. ही तुजी व्हड मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवं. महिमेंत पुनर्जिवनपणा पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेत आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ धर्मदूतांनी आनी मलगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले आनी पाऊल आनी बार्नबासा सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचें म्हूण थारायलें. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक, बारबस नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडलें. तांचे मुखात्र हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मलगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या, सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नमन धाडटा.
आमचे मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुस्पडयल्यांत म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण वेंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नबासा आनी पावला सांगाता तुमचे सरशीन तांकां धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपेनिशी घाल्ली तीच नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. रगत आसलेले वा गोमटी चिरडून मारलेल्यांचे मांसी खायनाये आनी व्याभिचार चुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमां भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतीतावन तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस. अशें ते प्रतिनिधी अंत्योकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतर हें. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गीत गायनानी वर्णिया. ताची कीट गावसया. देवाक सांगा कितली विची तुजी कर्तुवां. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार सर पडता. तुजी वाकणणी करता. तुज्या नावाची कीर्त गायता. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशां मोदें आमकां तटक करता तसली ताची कामां. भूमीच्या निवासानो देवाक आनंदाची बोब उठया. दोर्यो ताणे सुकी दर दिसता पर्यान सुकयलो. सुकलेल्या अळव्यांतल्यान लोक पाय बिजन आसता उतरलो. ह्या पासून आमी ताचे उदेशी संतोष पावया. तो आपले पदवेन सदांच रासवट चलयता. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. सर्वेस्पोरांचे जय Alleluia. सर्वेस्पोरांचे जय Alleluia. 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 सर्वेस्पोरांचे जय Alleluia.
तुमकां हांव इश्ट म्हूण आपयता म्हणटा सो मी कित्याक म्हज्या बापा थावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां सर्वेस्पोराची जय हालेलुया सर्वेस्पोराची जय हालेलुया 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 सर्वेस्पोराची जय हालेलुया सर्वेस्पो तुमचे सवय असो तुमच्या येशूया आसूं सासवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशूया त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्या लागीं म्हणालो हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करतात जाल्यार तुमी म्हजी इश्ट जातल्यात ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा थावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सावन वचून फळ दिवचे उरचे तसले फळ दिवचे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो हो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या भावार्थांत जिवनाच्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी पडण्या चल्ल्यांत वाचला जावंक पुरो वा आयकला जावंक पुरो लेवी शास्त्र अवस्वर 19 वळ 8 म्हणटा जो कसो तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो वा एकामेकाचो मोग कर तेंचो उतर जेजू उल्लेख करून मातेवाच्या वांजेलान सांगता अवस्वर 19 वळ 19 तुजो मोग करताय तसे एकामेकाचो मोग कर तेंचो उतर परतून जेजू मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 वळ 39 सांगता जो कसो तुजो मोग करताय तसे एकामेकाचो मोग कर आनी आज परतून जुवांच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा एकामेकाचो मोग करा कित्याक आमचो देव मोगा पासून इतले उन्नत जावन उलयता कित्याक तो परतून परतून तांच्या फाटल्या उदारांक एकामेकाचो मोग करा म्हणून उलो दिता कित्याक म्हळ्यार आमचो देव जावन आसा मोग आमी जेजूची फाटल्या उदार जावन आसा जर तर आमी एकामेकाचो मोग करिना जाल्यार क्रिस्त हांव म्हणलें आपेवंक आमकां सकत ना कित्याक आमी जावन आसा जेजूचे प्रतिरूप आमी जावन आसा जेजूचे रस्ता आनी आमी जावन आसा एका सुत्रां सांगचें जाल्यार मोग गेळ्याक व्हडले कोंत वा भांगराचे कोंत वा व्हडलो कुरीस उमकलायलेसून आमी क्रिस्तांव जायना ते ह्या आधुनीक युगांत कंप्युटर युगा म्हणटा ह्या युगांत ते एक फॅशन जावन गेला कुरीस घालचे कोंत उमकलावचे आज एक गम्मतायेचे जावन आसा तातूंत आमी क्रिस्तांव जायना घरा सकटे आत जोड न्हू व्हडल्या इमाचे मुखार आल्तारी मुखार आमोरी तरस गेल्यार तातूंत आमी क्रिस्तांव जावना सबार लोक अर्धाचो लोक जेजूच्या इमाचे मुखार सरपडून प्रार्थना करता ते क्रिस्तांव न्ही मिसा घेता आराधनान भाग घेता तरी आमी क्रिस्तांव जायना कित्याक जातीचो लोक आराधनान भाग घेता बलिदानान भाग घेता पूण ते क्रिस्तांव न्ही तर आमी क्रिस्तांव कशे जाता जेजून म्हणला हांवें तुमचो मोग केल्ले बरे तुमी एकामेकाचो मोग करा हाचो अर्थ कितें
जो कोण तुझी भाऊ आणि बहिणी गरजेंत आसात तांच्या गरजेंत तूं भाग घे त्या तूं क्रिस्तांव जाताय. जो कोण दुबळो एकलो वळवळता ताच्या वळवळणेक कान दी त्या तूं क्रिस्तांव जाताय. केदाळ एकलो आंगाक वस्तूर नासतने विणगो जावन आसता ताका वस्तूर दी त्या तूं क्रिस्तांव जाताय. मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन आराधनांत भाग घेवन सेजारांक आमी दोळे धांपल्यार आमी क्रिस्तांव जायना. त्या देखून जेसून म्हणलें हांवें तुमचो मोग केल्ले बरी तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. ताणें म्हणून ना तुमच्या शेजाऱ्यांनी तुमच्या एकामेकांनी मोग केल्ले बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हण ताणें सांगूना. कित्याक आमच्या मोगाक आनी देवाच्या मोगाक मस्त व्यत्यास आसा. त्या देखून तो कुडसार मेलो. आज आमी कुडसार मरोंक रेडी आसावगी ना. कित्याक आमचो मोग जावन आसा बायल्यान दाखोवचो तसलो. जेजू आयच्या वांजेलांत विनंती करतात ना रिक्वेस्ट करतात ना एकामेकाचो मोग करा म्हण तो आमकां कमांडमेंट उपदेश दिता. उपदेश तो पाळीजेचो उपदेश. पाळीचे वा पाळीना ना तांतू कांय ना आमी पाळीजेच आल्लो तो उपदेश. जर तर तूं क्रिस्तांव जावन जिवंक आशेताय एकामेकाचो मोग कर आनी मोग करिनाय जाल्यार तुका क्रिस्तांव म्हूण आपोवचे हक्क तुका ना. जेसू म्हणटा हांव म्हणटेत ना जेसू म्हणटा आयच्या पवित्र बुकांत सुबवार्तेंत असतो म्हणटेत आसा तुमकां. ता देखून क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें? क्रिस्तांव म्हूण आजून मागचे मात्र न्ही. आराधनांत भाग घेवचे मात्र न्ही. जेजू कडेन हें दी तें दी हें निवराय तें निवराय आवडवा युग्नारांत आमकां सांबाळून मागचे मात्र न्ही. हेर साबार वळवळ नासतना तांकां कुमा करचें पिडेस्तांव भेट दिवची. थोड्यांक तांकां समजून येतल्या समजून घेवचें. हुस्को दाखोवचो हें जावन आसा एकामेकाचो मोग. आमी मनशां जावन कितें करता? जो कोण आमचो मोग करता तांचो आमी मोग करता. जो कोण आमकां हुस्को दाखयता तांकां आमी हुस्को दाखयता. जो कोण आमकां आमचे सरशिल्ले चड उलयता ताचेच आमी चड उलयता. हो जावन असो मनशाचो संबंद. पूण जेजू संबंद येवनी त्या देखून जेजून म्हणलें हांवें मोग केल्ले बरी तुवें मोग करूंक जाय. तुज्या आवय बापून मोग केल्ले बरी न्ही. तुज्या भाव भयणीन मोग केल्ले बरी न्ही. तुज्या शेजाऱ्यांनी तुज्या एकामेकाच्या भाव भयणीन मोग केल्ले बरी न्ही. हांवें मोग केल्ले बरी. जेजूचो मोग जावन आसा उन्नतसो मोग. हाय लाव म्हणटा हायर लाव म्हळ्यार वयलो मोग तो मनशाच्या मोगाच्या की एक मॅट उन्नत तो जावन आसा. आनी तसलो मोग करूंक तूं तयार आसाय तर तूं जावन आसाय खरो क्रिस्तांव. आनी हो जावन आसा देवाचो उपदेश. एकामेकाचो मोग करात. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो मागया ह्या पवित्र बलिदाना वेळी जेजून दिल्लो उपदेश आमी बऱ्या तरेन पाळच्या खातीर आनी एकामेकाचो मोग करणं देवाचो मोग केलो आमी पावना. देवाचो मोग सगळ्यांक करतात. कोण देवाचो मोग करिनात? कोण करिनात? पुराय लोक देवाचो मोग करतात. सर देवाचो मोग करतात. पूण मनशांनी मनशाचो मोग करचो भोवच उणें जावन आसा. त्या देखून हो आयचो वांजेल ह्या आधुनीक युगाक कंप्युटर युगाक एक आयक जावन आसा आनी म्हणटा हांवें मोग केल्ले बरी एकामेकाचो मोग करा. तुज्या जिणेंत तूं कसलेंच करनास जाल्यार देवा बेजार ना. पूण एकामेकाचो तूं मोग तूं करिनाय जाल्यार तुजी जिणी व्यर्थ जावन आसा. त्या देखून एक जिणी सार्थक करच्या पासून तूं ह्या पवित्र बलिदाना वेळी देवा लागीं मागोया. कलत्या काळजान नितळ मनान आमी मागोया. केन्ना आमी मागता तेन्ना देव आमकां दितालो म्हणल्यार पातयेन तो पुना जिवान जालो म्हणल्यार बरोवश आमी जिवनाची क्रिस्तांव आमी मागोंक आसा. देवा म्हाका पेल्यांचो मोग करूंक शिकय. देवाचो मोग करूंक आमी शिकल्या. आमचे आवय बापूय शिकयतात आमचे वडा शिकयतात. पूण पेल्यांचो मोग करूंक देवान मात्र शिकयला आनी ताची देख घेवन आमी पेल्यांचो मोग करचे व वर्ते जावन आसा. त्या देखून मोगाचे न्हू ह्या मिसाज बलिदाना वेळी भक्तीपणी कलतेपणी आमी बऱ्या मनान मागोया. जेजू म्हाका एकामेकाचो मोग करून शिकय आनी हांव एक खरो क्रिस्तांव जावन तुजें प्रतिरूप रावन ह्या संवसारान दुसऱ्यांक एक आदर्श जिणी जावन जिवंक कुमक कर. ओलादी
वर्षांनी मोतिया आशेनाय तुंदनिया मोगाची ती मोजी कृत्या विसरताय तू सोमिया मोलादी वर्षांनी मोतिया आशेनाय तुंदनिया मोगाची ती मोजी कृत्या विसरताय तू सोमिया Undia waina soe अर्पिता हरेक देणे काणिक सावन तुका दिवचे स्वीकार कर काळीस मोजे स्वीकार कर काळीस मोजे उन्या वायना सोए अर्पिता हरेक देणे काणिक सावन तुका दिवचे स्वीकार कर काळीस मोचे स्वीकार कर काळीस मोचे मोलादीक वर्षांनी मोतिया आशेनाय तुदनिया मोगाची ती मोजी कृत्या विसरताय तू सोमिया जाऊं दी जीवन मुझे सेवे ते सार्थक करे वाटून घेता सर मुझे तू वेस ते मोगान दिले तू वेस ते मोगान दिले जाऊं दी जीवन मुझे सेवे ते सार्थक करे वाटून घेता सर मोजे तू वेस ते मोगान दिले तू वेस ते मोगान दिले मोलादी वर्षांनी मोतिया आशेनाय तुदनिया मोगाची ती मोजी कृत्या विसरताय तू सोमिया म्हज्या भाऊ भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानतात असलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या रक्त्या पवित्राच्या आदाराक सरस्पर मानून घेया सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळ्यान मानून घे तुवें आमकां फोव केलां ती देणी आमी उगडावन जावच्या आनी ससनाच्या सुखाक आमी शाब्बीत पावच्या आमकां तुज्या भुरग्यां सदां राखून दो हें आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासोव्या अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळयांनी तुका वाखानूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पुनादी
देखन या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वखाणी वरत्या दबाजेन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, ताचे वरवीं एक नवो काल उदेलो. पत्काचो लांब युग संपलो, विबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपर्नेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गेंचे सर दरबाळा निरंतरी गायता तुझे मुखार. Povit, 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 povit darbaraso serves porto, sergani sonsa borla, tuja vaibhava, tuja vaibhava. Sergi tuka jai, sergi tuka jai, sergi tuka jai. Serves porace navi, etataka jai, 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 Sergi tuka jai, Sergi tuka jai, Sergi tuka jai. बापा, खरोच तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन घस मरून ससूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पाचो समर्पणची. तेच बरी जेवण जातास ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त, घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी ससणे कराराचें रगत, पतकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत हें वावरतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bavart so good purgatoria. तुझ्या कुर्स आणि पुनर्जीवन पोणा ओरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया, संसाराच्या सोडबंदारा आमची सर्वांग जय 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 जय. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी सडवणाची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास काड आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, लुईस पावल आमच्या गोयळी बापा आनी सगळे एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जून पुनसो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर तांकां आनी दिश्ट गतीन मेल्ल्या सोमेस तांकां तुजें परसळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आम्हा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाचे मागीर संगती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंद आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन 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 मोगाचेनो एकामेकाचो मोग करचो सुलायबायचे न्ही तरी देव आमचे संगी सदांच आसा आमी ख्रिस्त हांव म्हणटा तर देवाची कृपा हे मागणे दवरी आमी मागून घेवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेलां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थळ्ळेन पडून दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परास सर वायटांतले आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सडवंदर जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रकले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या न्हू एकामेकाक आसच्या थोंड्यान शांती दियात देवाची शेळिये संसाराची पाप करतेले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ह्यो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो मोग करूंक आयिल्लो आनी संवसाराचे पाप करता तो शेळ्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी Somjártól működünk sem kabak volna, hogy a udran smakabara ikimenteli. Upadis ho novo, have tumka diuso, mo
मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमसो उपदेशो नवो हांवें तुमकां दिवचो मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमचो देवाच्या चिवणार सोम्यात उंडो घेतलो अर्गांदीतच मोडून शिसांक वांटलो उंडो जिविताचो शिसांनी सेवलो क्रिस्ताचे कुडीन बदल्लो उपादेशो नवो हांवें तुमकां दिवचो मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमचो सतत दिली आपल्या रक्ताची खास नव्या सल्ल्याची काल सेवली ताणे रगत जिविताचे मरण नाश करचे ख्रिस्तात सदां एकवटचे उपादेशो नवो हांवें तुमकां दिवचो मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमचो शिसांचे ते पाय धुले सोम्यान मोगा आज्ञा दिली दूम पाय एकामेका गुट पाया मोगासो शिसांनी बोगलो सेवेसो स्पिरितो सोडलो उपादेशो नवो हांवें तुमकां दिवचो मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमचो उपादेशो नवो हांवें तुमकां दिवचो मोकरा एकामेका सो मोगावे केला तुमचो सो मोगावे केला तुमचो सो मोगावे केला तुमचो प्रार्थुव्या भोवमोगळा बापा दयाळान तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळान आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कस्टमरना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिलो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा देवाची वळखकार समय जेजू क्रिस्ता तुवें म्हळाय खंयसर धग वा तेग सांगत वचोन मागतात थंयसर तूं आसाय सम्या आज आमी तीर पातयता तूं हांगासर आसाय म्हण आमचे मदें तूं आसाय म्हण तुवें आमकां शिकयलां एकामेकाचो मोग करूंक तशेंच आमी आज हांगांतल्यान भायर सरून येता आसतना सम्या आमकां दी तुजी कृपा तुजें धैर्य आमकां गरजेचें तशेंच आमचें धैर्य गरजेचें घाल तुजें बेसांव ह्या उंडाचेर सम्या
ते आमकां बळ दिवन दी तुजे उतार आयकूंक तुजे उतार परगडोंक आमकां बळ दिवन दी म्हण हें आमी मागता जेजू क्रिस्ताचे वरवीं